कोण तरी कितें तरी करूंक शकता म्हणून. सो बॅक टू नाव आता जेन्ना तूं काँग्रेसीन गेलो त्याच मनोहर पर्रीकराचो ट्रस्ट तुवें बिट्रे केलो ना ना तशें ना ते टायमाचो BJP आनी आतां खूब जमीन आसमानची फरक आहा. आमी तितून स्टेटमेंट केल्लो आसा की आतां BJP चेंज जाल्या म्हणून. ते कार्यकर्त्यांक ओकोवपाक हिसोत्ता आनी ही जी पार्टी जाल्ली नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकावंटर कार्यावळीन. आज आमी तांची मुलाखत घेवपाची आसा. तांची पयली आमी मुलाखत घेताले तेन्ना भाजपा फुडारी म्हणून इंट्रोड्यूस करताले. आज तांची फर्स्ट एवर इंटरव्यू आसा तेन्ना आमी तांकां काँग्रेस फुडारी म्हणून इंट्रोड्यूस करता. आमचे कडेन आसा मायकल लोबो. देव बरें करूं सर. नमस्कार. कशें दिसता काँग्रेसीन? काँग्रेसीन आमी आदींसून आसले, अशें न्हू की आमी नेम. म्हाका दिसता 15 वर्साची एज आसली म्हाजी तेन्नासून आमी काड्डां वांट्टाले काँग्रेसची. तेन्ना ती काड्डां वांटप घराघरांनी आनी आमी तेन्ना SSCन आसले म्हणून आमकां ते वाचपाक कळटाले सगळे आनी ती आमी घराघरांनी व्हरून दिवप काड्डां आनी कॅम्पेनींग करप, वोट फॉर काँग्रेस, वोट फॉर काँग्रेस. पूण तेजे उपरांत 2005 ते 6 मनोहर पर्रीकराक आमी फॉलो केलो 1999 till 2005 वी ऑफिशियली जॉयन 5-6 आनी तेन्ना आमी कोणूच नासले, नॉट इवन वॉर्ड मेंबर, नथींग. एंड one meeting of mine with Manohar Parrikar, since I was a small businessman, we only told him 2007 we will defeat Dr. Wilfred D'Souza, who was NCP leader. So he looked at me, he was writing something, he looked at me and said, "Tu kon?" Means तेका खबर आसली मायकल लोबो, पूण तूं कोण? आर यू वॉर्ड मेंबर, सरपंच, कोण तूं? हांवें सांगलें का वी आर स्मॉल टायम वर्कर्स ऑफ काँग्रेस पार्टी एंड लास्ट इलेक्शन आय सपोर्टेड काँग्रेस, नॉट डॉक्टर विल्फ्रेड डिसूजा. तेन्ना आमचो त्राजान डिमेलो म्हणून बसलेलो एंड 7चे इलेक्शनाक 1.5 वर्स उरलेले. हांवें सांगलें तूं बरो कॅन्डिडेट दी आनी नांवूय येल्लें आमी दिलीप परुलेकर, तूं तो हो कॅन्डिडेट दी आनी आमी जिखता म्हणून. आनी त्या टायमार मनोहर पर्रीकरान म्हाका बसयलो, हांव उबो आसलो, बसयलो ताच्या घरा खोल्ले आनी चाव हाडपाक लायली आनी आमी खबरो मारीत रावले. सांग म्हणालो तुजी स्ट्रॅटेजी कितें पळय. हांवें म्हणलें स्ट्रॅटेजी कांय ना, आमी प्लॅन करतले, सगळे जाण वांगडा बसतले आनी म्हाजे असले आनीक 20-25 जाणां म्हटले बारीक बारीक लिडर, आमी सगळे रावन वांगडा रावन हें सीट हाडून दिता म्हटलें. प्लस BJPचे कार्यकर्ते ना तूं पार्टी जॉयन जा म्हणलो आनी 2005-6 तेणें आमकां पार्टी जॉयन करपाक लायली आनी 7 आमी सीट हाडलो. तेन्नाच्यान तूं तेन्नाच्यान तेका कॉन्फिडन्स येयलें म्हाजेर, मनोहर पर्रीकराक म्हाजेर कॉन्फिडन्स येयलें की हो मनीस कोण तरी कितें तरी करूंक शकता म्हणून. सो बॅक टू नाव आता जेन्ना तूं काँग्रेसीन गेलो त्याच मनोहर पर्रीकराचो ट्रस्ट तुवें बिट्रे केलो ना ना तशें ना ते टायमाचो BJP आनी आतां खूब जमीन आसमानची फरक आहा. आमी तितून स्टेटमेंट केल्लो आसा की आतां BJP चेंज जाल्या म्हणून. ते कार्यकर्त्यांक ओकोवपाक हिसोत्ता आनी ही जी पार्टी जाल्ली, फावंडेशन तेजें म्हणजे मून, झाडाचें मूळ आमी जर म्हणटा घट आसा जाल्यार झाड बरें जाता, रूख बरें उरता. कितलेंय वादळ येवनी, कितलोय वारो येवनी, कितलोय पावस पडनी, स्टॉर्म पासून येयले कांयच जायना. आनी हें कित्याक लागून जायना, कित्याक तेजें मूळ घट आहा म्हणून. त्या खातीर BJP वॉज बिल्ड बाय मनोहर पर्रीकर ऑन द एथिक्स एंड प्रिंसिपल्स. तेजी तत्वां म्हणटा आमी, तेजे जे रूट्स आहा तेजेर आमचे सगळे तेजे BJPचे कार्यकर्ते आहा तेणी घट केल्ले आहा. आनी वर्करांक जेन्ना इसोरता थिंगासून डावनफॉल स्टार्ट जाता आनी जेन्ना आमच्या लोकल जे वर्कर आहा, जे ग्रासरूट लेवल वर्कर आहा, तांकां जेन्ना पार्टी इसोरली तेन्ना म्हाका दिसता हें डावनफॉल.
हे BJP जेन्ना चेंज जाता म्हणटा पळय ही चेंज BJP करपाक मायकल लोबो जबाबदार. यू ब्रॉट 10 people फ्रॉम काँग्रेस you are into again BJP. you are again wrong. I have not brought anybody. I was one part of it when I was phoned by our CM. So as a BJPचा कार्यकर्ता, as a BJP MLA, I had to stand by them. ना तू The घेऊन whole- आयलो तांकां. The whole deal was done by आमचो बाबू कवलेकर अँड नोबडी एल्स. अँड तेज्या वांगडा बाबूश मनसारा जाल्लो. हे दोगूच जाण इनवॉल्व. आमकां मागीर इनवॉल्व केले ऑन द लास्ट डे वेन दे वर ब्रॉट टू द. So that time you never spoke about changing BJP. Why It's- 10 it's- people it's- from Congress are It is taking not your like taking? that. See, the party which you are strong, you are with, you can always accept as many people as you want, but you cannot neglect या कार्यकर्ता. तुझ्या कार्यकर्त्याक हांव कितें म्हणटा तें तुका समजूंक ना. हे हांव कार्यकर्त्यांक कितें neglect म्हणटा, केलं. कार्यकर्त्यांक जेन्ना निग्लेक्ट करता, कार्यकर्त्यांक जेन्ना सायडलायन करता, तेन्ना डावनफॉल चालू जाता. तेन्ना पार्टीचे जी रूट्स आसता ती हालता. काँग्रेसीनी सेम केले कलंगूट सध्या. तुका घेतलो आणि ते पयलींचे कोण कोण See, I was, इग्नोर केले. all the Kalangut people know I was always with the Congress. I joined BJP much after that. I became MLA in 2012. Before that, I was independent ZP member supported by BJP. अशें न्हू की आमी आदीसून BJP नासले. 15 years back you are in Congress. Yeah, of course. 15 years is a Of big course. time. Of After course. that कितलेशेच लोक But- 15 but वर्सां आमचे- काँग्रेसीकडे रावले. आमचे वी आर नॉट दॅट कोर ग्रुप ऑफ द BJP. वी आर लिबरल म्हणटात तेका. तेका म्हणटा आमी वी आर सॉफ्ट पीपल इन द BJP. वेन वी वर पार्ट ऑफ द BJP, वी वर व्हेरी प्राऊड that a leader like Manohar Parrikar was guiding us. The day he left and went above, तेन्नासून आमी खुबशे घडामोडी पळयल्ले आहा, खुबशे चेंजीस पळयल्ले आहा. जे एथिक्स अँड प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिटिक्स आसूं, BJPचे आसूं, ते सगळे जाण इसरले. दे आर ट्रायंग टू गो इन सम हार्डकोर लँग्वेज, हार्डकोर म्हणजे जे गोंयाचो फॅब्रीक आहा, सेक्युलर आनी सगळे एकामेकाक आमी पळयता वागता, हें मातशें चेंज जाल्लें. पूण मायकल चेंज्ड BJP आसा पळय न्ही, इट स्टार्टेड आफ्टर डिमायस ऑफ मनोहर पर्रीकर, आफ्टर टेकिंग ओवर प्रमोद No, सावंत. immediately it did not start. I will disagree with you. It did not start immediately. No, that is It took what you are time. saying. So you are saying after that. Yeah, after that. But you are Quite beneficiary after of that. that thing, entire thing. No, If no. Parrikar was there, you would not have become a minister in the No, cabinet. No. It's not like that. Parrikar also wanted me to become minister, but in 13 you cannot become minister. 8 berths were given to people who were brought inside. जे 8 जाणांक आमी भितर हाडले, MG आसूं, गोवा फॉरवर्ड आसूं, इंडिपेंडंट आसूं, तेंकां सगल्यांक बर्थ दिले. कोणाक अशें हाडूंक ना आनी सायडीक दवरूंक ना. So, but you are benefited. तितून 3 जाण आमचे BJPचे, हेंकां 3 जाणांक BJPचे मिनिस्ट्री मेळ्ळी. तेन्ना मडकयकर, बाबूश म्हापशेचो, म्हणजे फ्रांसीस डिसोजा MLA ऑफ म्हापसा, अँड बाबूश, मडकयकर आनी आनी एकटो कोण? Parrikar himself was. पर्रीकर himself. Okay, another thing. Again, I'm asking Marvin you. Godino. Marvin Godino. So, I am asking you a question which people want to know. When 10 people came, you said you are not leading the flock. तू तांकां I फुडाकार was घेवना. not leading them. Their deal was already done by then leader of opposition, Babu Kavlekar, and तुका चूक बाबूश- दिसता ती केली ती बाबूश- चूक दिसता BJPन ती करपा जायना आशिल्ले. सी त्या टायमार जे पार्टीन तूं आहा न्हू, ती पार्टी तूं स्ट्रेंथन करतलो जाल्यार आमदार आमी हाडले, आमदार भितर हाडले, 2/3 भितर ते रेडी जाले येवपाक. द प्रपोजल केम फ्रॉम दॅट सायड अँड दीस पीपल, आवर लिडर्स, एक्सेप्टेड इट. बारा not that the proposal- 10 न्ही, इफ यू कीप ऑन काउंटिंग, 2 जाण MGPचे तुवें हाडले हेवटेन. रातचो तू तांच्या बरोबर रावन See, I was speaker of the house, acting speaker हांव आसलो हावसाचो. I was in Dubai. I was called from Dubai that there are some MLAs who want to resign म्हणून. Go to see, it was not resignation, it was
merger. Merger. Two-third merger. So same two-third merger of MGP, two-third merger of Congress. अशें जालें. But I am on record when I was the acting Speaker of the House that the law should be amended, and this two-third majority, two-third of the MLAs can shift sides without resigning is a wrong concept. हे हांवें सांगलेलें आहा. हांव रिकॉर्डाचेर आहा. I am on record to the press media also that how this can happen like this. You being the Speaker of the House, you have allowed. It is written on the Constitution, the book. बुकाचेर बरयल्लें आहा. द रूल बुकाचेर हें बरयल्लें आहा. आनी हो रूल एमेंड जावपाक जाय, हो रूल चेंज जावपाक जाय. जाल्यारूच पॉलिटिक्स जेन्ना आमी म्हणटा की हांव उमक्या पक्षाचेर जिखोन येयला. आयज पळय म्हाजो टर्म सोंपलो, कोड ऑफ कंडक्ट लागले, आय हॅव रिजायन्ड एज अ BJP member and I have joined Congress. I have not gone in the middle. आम्ही मदेकाचूच BJP सोडूंक ना. there also it is true की तुमचे मिसेसीक टिकेट दिना म्हणून तुम्ही बीजेपीचेर रागार आशिल्ले and eventually this you is took this totally decision. wrong. Nobody can tell you. हेंच्यांनी कितें उलयलां ती हांव तेजेर चड व्हडलो कमेंट करिना. But what they are saying that I have asked for a ticket. My wife has never asked for a ticket. I have also not asked for a ticket with You BJP said she is because in the race. BJP, she is in the race of BJP contesting. ticket. No, of contesting election in Sholim. We have तुम्ही never asked. सांगिल्ले बीजेपीच्या टिकेटी खातीर शी इज इन द रेस. She was always in the race of fighting an election over there. BJP had declared the candidature of Mandrekar. That was long later. back. That was later. No, that was officially declared. पण पयली आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमचो प्रेसिडेंट तानावडे बाब हेंच्यांनी पयलींच डिक्लेअर केल्ले. बट वी डोंट हॅव द पावर्स रायट नाव टू डिक्लेअर. बट वी आर अनऑफिशियली डिक्लेअरिंग हिम. ही इज आवर कॅन्डिडेट म्हणून सांगलेले तेंच्यांनी. ऑलरेडी सांगलेले. So So आता caution only does not arise. आता are you getting Congress ticket for your wife? Or is she getting Congress ticket in Shioli? That I think the best people to tell you is the Congress party. Now, आनीक दीस उरोंक ना. एक 2-3 दिसांनी तेणी डिक्लेअर करूंक जाय. जे कोणे काम केलां ग्राउंडाचेर, म्हाका दिसता आमचे बायलेन थिंगा 2 वर्सांनी काम करता. देड वरस फूल स्विंग काम केलां. 6 months पयलीं स्टार्ट केल्लें काम, मागीर देड वरस फूल स्विंग काम केलां. तेणें ऑफिसूय एस्टॅब्लिश केलां. Sholim village in which is surrounded by all the 3 villages. जे जाग्यार ऑफिस आहा पळय तें. आनी तेणें सगळें एस्टॅब्लिश करून थिंगा हेल्प करपाक लोकूय बसयल्ले आहा. सगळें काम केल्लें आहा. अशें न्हू की ते आतां वयतले फुडें आनी ऑफिस मागीर एस्टॅब्लिश करतले. जिखच्या पयलीं कामां केल्लीं आहा. तेणें आपूण खूद कामां केल्लीं आहा. So she deserves a ticket. No, she deserves to win because she will work for the people. So She has काँग्रेसची worked- मेळना जाल्यार इंडिपेंडंट उबे No, रावतली she ती. has worked in Panchayat. She knows the needs of the constituents. She knows the needs of the ward people, the village people, the constituency people. She knows what needs to be done and when. And तेणे काम केल्लें आहा. ते कामाचेर तेका लोक मत मारतले. शिवोले काँग्रेसीची तिकीट जर मेळना जाल्यार दिलायला लोबो विल कॉन्टेस्ट एज एन इंडिपेंडंट. I am not commenting on that because she has already entered into Congress. Congress has to do a survey and find out for themselves who is a probable candidate who can, aspirant who can be a candidate of theirs. So there are a lot of aspirants over there. There are 4 aspirants. So out of these 4, who is the probable winner who can defeat the Bharatiya Janata Party? थिंगा कितें आहा, BJPक डिफीट करपाक जाय जाल्यार कॅन्डिडेट सारको जावो तुका. आनी हो कॅन्डिडेट सारको तूं जर दितले जाल्यार लोकांक मदेकात हो कॅन्डिडेट पावपाक जाय. आमची बायल, आमची मिसेस डिलायला लोबो ते सगळ्या कडेन पावल्ले आहा. सेकंडली मायकल लोबो. कलंगुटे भरपूर जाण बेजार जाल्ले आसा काँग्रेसवाले. तांणी रिजायन सुद्दां केल्ले आसा बिकॉज यू हॅव जॉयन द पार्टी एंड दे मायट नॉट गेट टिकेट. Leaders have resigned, not the people. People are with Michael Lobo and with the Congress party. काँग्रेसमॅन ना The day I have joined Congress, that is yesterday, I will always say that I will strengthen this party.
because from yesterday onwards, officially, I belong to the Congress party. I belong to the Congress family, and I will strengthen this party till the last breath. You will convince them not to leave. आता गेल्यात ते तरी See, पुन्हा. आता कोणे रिझाईन झाल्या from the block, that is their wish. If they want to help the Congress to win the seat, it is very good. If they don't help, I cannot help it. People of the constituency should be with Michael Lobo and the party. आता लोक माझ्या वांगडा ना जाल्यार हांव शेणटलो न्हू. लोक आमच्या वांगडा आहा म्हणून सगळे जाणा, पार्टी जाणा, दिल्ली हायकमांडूय जाणा, गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचो प्रेसिडेंट बाब गिरीश चोडणकरूय जाणा, आनी तितून आमचो दिगंबर बाबूय जाणा. आय एम नॉट वरीड अबाउट कलांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी, आय एम वरीड अबाउट गोवा. I want Goa to Congress to win Goa. How do you react to these entire allegations against you? BJP ने असताना की you are drug peddling, you are into prostitution, you are into all kind of wrong businesses in your constituency. See, I'll tell you, allegations घालपाक खूप इजी जाता. उलयतना एलिगेशन कोणाचेरय कितेंय घालूंक जाता. जितक्या लोकांनी एलिगेशन म्हाजेर घातल्या ते सगळे म्हाजे ओपोनंट. नांव हांव कोणाची घेयना, तूं सगळे व्हिडिओ काडून पळय, ते सगळे आमचे ओपोनंट. आय एम इंटू ट्युरिजम बिझनस. वी हॅव गॉट अराउंड 280 रूम्स इन द कोस्टल बेल्ट. आता आमचे बिझनस सगळे लिगल आहा. वी आर पेईंग ऑल द टॅक्सीस, दॅट इज GST प्लस इन्कम टॅक्स. आता तितून कोण तरी एलिगेशन घालता आमी ड्रग पेडलर, आमी प्रोस्टिट्युशन बिझनस करता, आमी आनी कितें करता. ते एलिगेशन आसतले. एज लॉंग एज यू आर इन पॉलिटिक्स, दे वील पुट एलिगेशन्स ऑन इट. बट हाऊ डू यू सपोर्ट, हाऊ डू यू एक्चुअली रीड दिस की तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन डान्स बार्स चलताली, जो PI ताका एपरंटली सपोर्ट करतालो. तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन थंय सोजा लोबो सारके हाजेर अटॅक जाता, भायले लोक येता आनी मायकल ओग्गी बसता. See, I'll tell you one simple thing. कोणाचेरूच अटॅक जावंक शकना. If you are into something, what you have done over there is wrong, then only there will be fights, not on Sozalopo, on that business establishment. So business establishment आणि दुसरे business establishment, so called clubs, clubsani झगडी असतात. बरे बरे club, you name a big club where there is no fight. There is always a fight between this club owner आणि त्याचे staff आणि that club owner and the staff. आहात झगडी. डान्स बार्स आसा. See, डू यू एग्री डान्स बार्स आसा काय ना म्हणून? कलांगुटान सगळी डान्स बार आमी बंद केल्ली. They went to High Court and High Court gave them permission that girls can dance in the bar. आता जेन्ना High Court permission दिता that girls can dance in a bar, how can a panchayat stop it? पंचायतीन बंद केली सगळी. They went to High Court. It's the same thing what happened in Mumbai. So they were legal according to you. No. What happened in Mumbai? Mumbai government shut all dance bars. They went to High Court. They went to Supreme Court. Then finally case came back to High Court. And the order of the High Court was review केली त्यांच्यानी आणि त्यांनी allow केली that girls can dance in the bar. So now as long as there is no prostitution. As long as there is no prostitution. But I personally, if you ask me, I am against it. But you There never are went. lovely clubs in our coastal belt. We have Hammers, we have Club Tito's, Mambo, so many good clubs in the coastal belt. In that there are about 4 to 5 so-called dance bars. Because of these dance bars, there were those two fights. I fully agree with that. They were shut by the panchayat. They went to High Court, got the order from the High Court. Okay, now in Congress, I remember once in one of the interviews you said why I shouldn't be the next chief minister. This was during your last tenure. आता ते चालू असा, you could be the chief minister's face See, for Congress. I want to tell one thing, that I have just entered the Congress family, entered the party. I cannot claim that I would be the chief ministerial face or I would be the chief ministerial candidate. That is with the party to decide. But are you My in the, job is to strengthen the party in Bardesh, Tiswadi, and I would go across
all other constituencies in the state of Goa. But are you in to the bring race? the numbers. Are you in the race? No, I am not in the race. I cannot say I am in the race because I have just entered the party and the party is strengthen करपाची गरज आहा. तू तांचे पार्टीचे चोरले 22 तुम्ही म्हणपा लागले 22 प्लस. See, हांव एक सांग तुका 22 हो स्लोगन आमी दिल्लो चीफ मिनिस्टराक. आम्ही म्हटल्या कोणे हांवें दिल्लो डॉक्टर प्रमोद सावंताक स्लोगन हो हांवें दिल्लो 22 येवंक शकता. सो 22 प्रोवायडेड मायकल लोबो इज इन बीजेपी. 22 बीजेपीचे येवंक शकता म्हटल्यार तेणें तो स्लोगन कॅच केलो. आतां तो 22 पावलो फाटल्या दिसांनी. तेणें डायरेक्ट सांगलें आतां आपूण 22 म्हणना कित्याक तो जाणा तो आपलो स्लोगन न्हू म्हणून. तो म्हणालो 22 म्हणून. सो हांवें म्हाजो स्लोगन रिटर्न हाडलो 22 म्हाजो माय स्टँड इज सेम. हांवें जे म्हटलां 22 हे काँग्रेस पार्टीचे 22 तेंचे कितें 22 सो काँग्रेस पार्टी BJP 22 येतली आनी गोवा फॉरवर्डाचे कितें तेंकां टिकेटी दिता पळय ते एक्स्ट्रा ते अलायन्स पार्टनर ऑफिशियल अलायन्स पार्टनर तेंचे कितें एक्स्ट्रा येता ते एक्स्ट्रा येता. पूण 22 काँग्रेस पार्टीचे येतले. हे आमचो स्लोगन. बीजेपीन तो स्लोगन चेंज केलो. स्लोगन सोड येतले काय येवचे ना एक्चुअली येतले मायकल लोबो हाडटलो. ना हांव एकटो हाडूंक शकना कार्यकर्ता हाडटलो. काँग्रेसाचे जे वर्कर तिडकोन गेल्ले भायर ते आयज स्लोली येवपाक लागलेले आहा. आनी काल जे आमचे इंडक्शन जाला पार्टीन तुमी म्हापशेचे कार्यकर्ता पळया, तुमी आल्दोनाचे पळयात, तुमी आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीचे कार्यकर्ते पळया, तुमी थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीचे कार्यकर्ते पळया, हे सगळे रिवायव झाल्या. आनी आयज कितकेशेच लोक म्हाका सकाळी फुडें मेळोंक येयले. काल म्हाका राती कितलेशेच मेसेजी येयल्यो सर वी आर वेटिंग फॉर यू टू कम टू आवर कॉन्स्टिट्युएन्सी टू कॅम्पेन फॉर अस. सो आय एम प्लॅनिंग माय कॅलेंडर टू कॅम्पेन इन सालिगांव, टू कॅम्पेन इन शिवोलीम, टू कॅम्पेन इन थिवीम, टू कॅम्पेन इन आल्दोना. I am going to make my calendar to campaign in all these questions. परवरी अजूनही फायनल जावंक ना कॅन्डिडेट. उरले का विसरलो का करपाचे ना. परवरीन कॅन्डिडेट फायनल जावंक ना. ज्या दिसा फायनल जातलो तेन्ना हांव उलयतलो परवरीचे. तेजे उपरांत रुडॉल्फ बाबाचे फायनल जाला थिंगा आमी वयतले. कांबारजुवाचे फायनल जाला थिंगा आमी वयतले. राजेश फळदेसाय हेंकां सगल्यांक हातभार लावपाक आमचो कितें तरी एक धाकटुलो वांटो तेंकां दिवपाक आमी थिंगा वयतले. मिन्स आय वील गीव माय सर्विसीस टू द पार्टी इन ऑल दीस कॉन्स्टिट्युएन्सीज. वी वील गो टू तालिगांव ऑल्सो. बाब टोनींग जर तर मायकल लोबोची गरज आहा आमी थिंगा वयतले. पणजे अजूनही फायनल जावंक ना. जाल्यार ताका सपोर्ट करतले काँग्रेसीकूच सपोर्ट करता का तुगेले थोडे आसा माय फ्रेंड्स आय डोंट आयज काँग्रेस पार्टी डिसायड करी थिंगा कॅन्डिडेट घालपाक जाल्यार एकदम बरी गजाल. कॅन्डिडेट जर तर घालिना जाल्यार इंडिपेंडंटांक जर तर सपोर्ट करीत जाल्यार आनीक बरी गजाल. आमी कांय ऑल ऑप्शन्स आर ओपन. आय कॅनॉट कमेंट ऑन दॅट बिकॉज आय एम न्यू एंट्रंट इन टू द पार्टी. आय डोंट नो वॉट इज इन द माइंड्स ऑफ दिगंबरजी, गुंडूरावजी and Girish Bab. Girish Bab is the president. He has to work on strategies. Okay, which is quite smart. Last from my side. कलंगूटचे काँग्रेसवाले सपोर्ट करता तुका आता बीजेपी वाले सपोर्ट करतले 100%. म्हणजे ते बीजेपी वाले नाशिल्ले मायकल वाले आशिल्ले ते. सी जे कोण कलंगूटान बीजेपी म्हणून आसले ते एक टायमार 900 वोट आहले बीजेपीचे. ते आमी येवन रिवायव केल्ले आनी आयज तेंकां कोणूच म्हणूंक शकना ते बीजेपीचे वोटर म्हणून. दे आर फ्री टू वोट फॉर हुएवर दे वॉन्ट. बट आय वील कन्विन्स देम टू स्टँड बाय मायकल लोबो फॉर द डेव्हलपमेंट ऑफ द विलेज, फॉर द डेव्हलपमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्युएन्सी. आनी म्हाका दिसता थिंगासरलो जो वोटर आहा तो मायकल लोबो वांगडा रावतले. आमी आयज काँग्रेस पार्टीन गेल्ले आहा for the betterment of Goa, the future of their children, whether it is in terms of education, whether it is in terms of employment. जर अनएम्प्लॉयमेंट म्हणटा आमी वाडले, गव्हर्मेंट जॉब आसूं प्रायवेट सेक्टरान जॉब आसूं हे सगळ्यांक इक्वली डिस्ट्रिब्यूट जावन दिवपाक जाय.
whether it is government So job. you admit की ह्या गव्हर्मेंटान करप्शन आशिल्लें. You admit ki there were so many illegalities done by this government. See, I am not admitting what you are saying, all these things. I am saying that the jobs खातीर आमी फाटी उरले. हांव डायरेक्ट तुका सांगूंक सोदता की अनएम्प्लॉयमेंट वाडलें म्हणून. जे बारीक भुरगे आमचे आपल्या पांयार उबे रावंक सोदता तांकां खंय तरी त्रास जाल्ले आहा. वेदर इट इज टॅक्सी ओनर, वेदर इट इज रेंट अ बायक, वेदर इट इज रेंट अ कार, हांकां सगल्यांक ह्या सरकारान त्रासान घातले. हांव कितले फावटी गेलो तेंच्या कडेन सांगपाक की बाबा दीस पीपल आर स्टँडींग ऑन देअर ओन फीट, तुजे कडेन जॉब मागूंक येयना. मुख्यमंत्र्याक हांवें पटोवन दिलें की हे जॉब मागूंक येयना. द वे दे स्टॉप मायनींग in North Goa and part of South Goa, they are trying to do the same thing in the tourism sector. Tourism oran घाटारिकले हे हांव आदी उलयला, असेंब्लीन उलयला. म्हटल्यार कोण? दिलीप परुलेकराक लोकांनी घरा धाडलो कित्याक हेंच्यांनी ट्युरिजमाक एब्यूज केले. यू कांट एब्यूज एनीथिंग, दे हॅव एब्यूज्ड. आनी आतां जो मंत्री आहलो तेणे असो एब्यूज केलो ते 35% म्हणून. प्रत्येक मनीस जाणा 35% म्हणजे कितें. बाबू आसगांवकर 35% कमिशन तेजें नांव ते म्हणपापूच ना. ताका 35% म्हणत जाल्यार डायरेक्ट बॉट कोणाक वयता ते आख्खे कॅबिनेटान ते तुका कळटलें. सो असले जेन्ना मंत्री हुमको सरकार दिता तितून कळटा की सरकाराचें विजन कितें आहा पळय तें. So I was corrupt part of आहे this. का नातले? No, I was part of this government. I was part of this. But every time I should tell आमचो Manohar Parrikar that what a lovely tourism minister you have given us. He's a nice person, but there is a tag of 35%. Same thing I was telling Dr. Pramod Samant. He said finally that you are right, Michael, I should have listened to you. But that is all just, it is called a lip service. But So they allowed this corruption and that percentage to continue till the end. So for us to understand, again it's last question because time zalla asa. Entire government was corrupt minus Michael Lobo. See, you have to understand what is wrong. You have to point out, which I have pointed out when I was in the government also. When I was the deputy No, speaker, my I question is pointed very out simple. this. एक तू सोडल्यार बाकीचे मिनिस्टर करप्ट आशिल्ले, yes or no? हे हांव मान्य करिना. जे कितें रॉंग आसले तितले आमी पॉइंट आउट फक्त केले. टुरिजमानूच प्रॉब्लेम ना ना, जे दॅट इज आवर ब्रेड अँड बटर म्हणटा पळय तो. आमचो रेस्ट मिनिस्टर्स वाज ओके लाईक अरे एंटायर बेल्ट रायट फ्रॉम आरांबोल केरी टील काणकोण ते वाठारांतले लोक, मायनिंग बेल्टाचे लोक हिंगा येवन काम करपाक लागले. तू अशें म्हणूंकूच शकना की ओन्ली टुरिजम No, I am दॅट इज द asking you which other ओन्ली ministers- थिंग वेर वी कुड गेट एम्प्लॉयमेंट. आय एम आस्किंग यू which other ministers were corrupt? ते आता तू सगळो आख्खो इंटरव्यू आता Oh, आज first time you might not repeat this. सो हांवें तुका डायरेक्ट सांगला जे कितें पर्सेंटेज इतली जी दिली, मागली गेली आनी नाजाल्यार फोर्सान ते फायली हाडून दवरल्यो ते एक डिपार्टमेंट त्याचे हांव तुका डायरेक्ट ओपनली सांगता. आनी हें आमी तुका सांगून दिल्लें आहा. हें आख्खे गोंयच्या लोकांक पटलेलें आहा आदी आनी आतांय पडटा. आमी कितें उलयलां तें 10 वर्सां अन्याय जालो ह्या डिपार्टमेंटाचेर. हे डिपार्टमेंटाचे जे जे थिंगासोर काम करता तूं तेंकाच व्हरोन विचार. No, I'm जे also कोण asking about डिपार्टमेंटान other काम करता ते departments. तुका सांगतले हे डिपार्टमेंटान कसो हेंच्यांनी कलम I लायली. am also asking about other departments. फर्स्ट डिपार्टमेंट यू आस्क मी इन द नेक्स्ट इंटरव्यू आय विल टेल यू अबाउट I'll come back again. येस Then you can tell me. 100%. Thank you very much. Thank you. हे आशिल्ले मायकल लोबो, काँग्रेस लिडर फ्रॉम कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी. ते म्हणटा की खंय तरी आपल्याक दिसलें की बरें सरकार जावचें म्हणून आपूण काँग्रेसीक जॉयन जाल्ले आसा आनी 22+, हे जे स्लोगन तांणी BJPक दिल्ले ते म्हणटात सद्या काँग्रेसी कडेन आसा आनी ते करून दाखयतले. तुमी पळयतात हब एनकाउंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com. Channel partners are RDX Goa and production partners are goabalin.com. Keep watching us.